देवाचें उतर ह्या नियाळ माळांत सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. जेजूच्या दिसांनी धर्म अधिकारी आपल्याक नांव आनी अधिकार जोडूंक आशेवन रावताले. ते देवाची समजिकाय विसरले. देव कठीण आनी निबर जुवीज म्हूण समजूंक लागलेत. देवाचे शिकवणेक कठीण आनी निबर अर्थ ते लावूंक लागलेत. लोकां कडल्यान चुकनासतना सगळे कायदे पाळूंक कठीणपणी मागूंक लागलेत. कायदे पाळटा पाळटा देवाची बरी खबर विसरलेत. देवाची कृपा आनी मोग विसरलेत. व्हड नांव आनी अधिकार जोडच्या भ्रमाक आमी सांपडचे न्हय आनी दुसरे सगळे सामान्य म्हूण समजचे न्हय म्हूण आयचें शुभवर्तमान आमकां उगडास करता. फारिजेवांचो निशेध करून आमी शाणे जावचे दोंगूय न्हय म्हूण जेजू आमकां सांगता. आमी जेजूच्या शुभवर्तमानाक विस्वाशी जावया. प्रार्थुया. मोगाला बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर खुशाल राव, बोरवाशान राव.